जो स्मशानभूमी आसा तेजी आयज पयली हेजी स्मशानभूमी बांदली तितून आयज आमी पेवर्स घातल्या, ब्युटिफिकेशन केल्ली आसा, तेजी आयज आमी इनॉग्रेशन केल्ली आसा. आनी हे आमची झेडपी फंडा अंडर जाल्ली आसा आनी हे झेडपीन आमची गांवां खुबशीं कामां केल्ली आसा. आमदारा बरोबर झेडपीची हांगा खुबशीं काम जाल्ली आहा. तितून गांवां शेड आसतल्यो, गणपती विसर्जना शेड आसतल्यो, तशीच आयज शेड तशी पेवर्स घातले आहा. तशें पळोवपाक गेल्यार आयज इनॉग्रेशन आमी हें सेकंड टायम केल्लें आहा. फर्स्ट टायम जेन्ना ही बांदली तेन्ना आमची सावड्डेच्या अंडरीच ही बांदली आसा, पंचायती अंडर. आनी त्या टायमार सरपंच म्हणून आमचो आतां स्पंज मेंबर आसा दड्यावेलो शशिकांत नायक, तेणें ती बांदून घेतली आसा. तशेंच तेन्नाय बी आमदार म्हणून भाऊच आसलो. आमची कसलींय कामां अशीं गांवची जावं पंचायतीची सगळीं कामां अशींच झेडपी अंडर तशें आमदारा अंडर जाल्ली आसा आनी हेजे मुखारय जातली. कशें आसा, जे पेंडींग कितले वर्साची जी कामां आसलेलीं ती खंय तरी आमी मार्गार लायल्ली कडेन आसा. आनी जी पंचायत बॉडी जी आमची आसा इन्क्लुडींग सरपंच ही सगळी बरें काम करता आनी एक कडेन रावन आमी काम करता म्हणून हो इतलो विकास जाता. तेच पद्दतीन आमचो आमदाराचो, झेडपीचो आनी सरकाराचो जो सहकार आसा हो पूर्णपणे मेळटा. म्हणून आमी जी पेंडींग कामां आसा हे मतदारसंघाची आमगे मतदारसंघा म्हण किंवा पंचायतीची म्हणजे सगळे आमी मार्गार लायल्ले कडेन आसा. म्हाका दिसना की पेंडींग खंय रस्तो उरला, बाकी कितें स्मशानभूमी उरल्या. आमी इतले लेवलाचेर आज गेल्ले कडेन आसा की स्मशानभूमी बांदलेली पूण ते पेविंग नासलेलें. ते पेविंग करून बाकी शेड ह्यो गजाल सुद्दां घालून दिवपाक आमी प्रयत्न केले आनी त्यो आतां ह्यो सक्सेस जाल्ले कडेन आसा. आता आमी जेन्ना पळय म्हणटा न्ही पंचायत म्हणटा न्ही, आतां शशिकांतान सांगलें आसा की जे आमचे नवे पंच आसा ते इतके डेडिकेटेड आनी इतके हार्डवर्किंग आसा की आमची खंयचीच फायल जेन्ना आमी आमदारा कडेन धाडटा किंवा मुखार मुख्यमंत्र्या कडेन धाडटा ती अवश्य पास जावन येता हे आमकां विश्वास आसा. दुसरी एक आनी इम्पॉर्टंट गजाल सांगपाची म्हळ्यार कितें की जेन्ना आमी सावड्डे मतदारसंघ म्हणटा न्ही, आमची टोटल 7 पंचायती आहा आनी इतकी जो जिओग्राफिकल एरिया इतकी व्हडली आसा की आज सावड्डे सपोज कितें जाता न्ही ते तुका बाकी कुळी कळना, कालें कळना. आणि आता तूं जेन्ना बाकी तूं कुडचड्या वयलो सपोज मतदारसंघ घेता जे तिथे एक म्युनिसिपालिटी आनी 2 पंचायत जिओग्राफिकल एरिया जितकी आमची सावड्डी पंचायत पळय आसा न्ही तितकीच आसा. पूण आमची जो कामाचो व्याप आसा न्ही तो बाकी सगळे पंचायतींनी इतकीच जाल्लो आसा आनी इतकी चालू आसा न्ही तो भरपूर जाल्लो आसा. आनी हेचे जे श्रेय आसा हे खूब प्रमाणात आमदाराक वयता, आमच्या मुख्यमंत्र्याक वयता, जे स्थानीक पंच आसा हेंकाय वयता, पूण कामूय अफाट जाल्लें आसा. तुमी म्हणटा पळय जे क्रेडीट आसा पंचाक वयता, आमदाराक वयता, झेडपीक वयता, सरपंच कशे पद्दतीन तुमगे काम करता? सरपंच कितें आसता, सरपंच म्हणल्यार आमगे एक सामके हेड ऑफ द आमगे लिडर अशें. आणि आमकां तर अशें केन्ना अनुभव ना की आमी सरपंचा सोबत कितें सांगलें आनी तिणें कितें आमगे पेंडींग दवरलें, केन्ना अशें जालें ना. जे कितें तिका शक्य जाता ते पद्दतीन तेणें अप्रोच आमचे कडेन दवरलेलो आसा. जे सपोज फायल आमदाराक धाडपाची, मिनिस्टराक धाडपाची, तेणें केन्नाय डिले केलो ना. आतां तिगे जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा न्ही जे पद्दतीन ते करता ते योग्य पद्दतीन ते करता. आमची पद्दत म्हळ्यार कशें जे आमी जे काम करतात जे कितें फंड येता तो डिवायड करून आमी 9 जाण घेतात आनी जे कितें वखी उरले आहा ते आमदारा थ्रू आमची सुवर्णा झेडपी थ्रू करता आनी आमकां बीजेपी गव्हर्मेंटाचो सहकार बी बरो आसा. म्हाका पयलीं सगळ्यान पयलीं म्हणटा ते भारतीय जनता पार्टीचे अभिनंदन करपाक दिसता कित्याक आमकां आमदार असो दिल्लो आसा की तो कसलीच काम आमी पेंडींग दवरिना. तशेंच आमकां झेडपी तशी दिल्ली आसा आनी तशें आमकां सरपंच आमी जे आमचे पॅनल आसा आमगेलो तशें ते केन्नाच खंयची कामां आमची पेंडींग दवरना आनी सगळें काम पूर्ण करता. 2 कामाचे इनॉग्रेशन म्हणजे एका कामाचे आमी सोमनाथ स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाचे आमी रिपेअर एंड रिनोव्हेशनाचे इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी आज हांगा ही स्मशानभूमी आसा ती लोकार्पण केल्ली आसा. जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी कमीत कमी खर्च वापरून आनी बरी क्वॉलिटी दिवन सगळ्या पर्यंत आमी कशी कामां करतली हेची सदांच काळजी घेतली वता आनी चडांत चड कामां कशी जातली हेची सदांच काळजी घेतली वता. हे करता आसतना म्हाका येवप लागपी 3 पंचायती आसतल्यो, सावर्डे, काले आनी दाबाळ. ह्या 3 पंचायतींनी प्रत्येक वाड्यांनी डेव्हलपमेंट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी ज्या ज्या जाग्याचेर डेव्हलपमेंट करपाक मेळना त्या जाग्याचेर साऊंड सिस्टम आसतले, खुर्ची आसतल्यो, अशें म्हणजे लोकांक ज्यो कितें उपयोगी पडटा अशें साहित्य आमी दिल्लें आसा. आमी भारतीय जनता पार्टी सदांच म्हणटा की अंत्योदय तत्वाचेर काम करप आनी तें काम करता आसतना भारतीय जनता पार्टीचे एक जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून समाजातल्या शेवटच्या घटका पर्यंत पावून तांचो विकास कसो जातलो हाची सदांच काळजी घेवन कामां केल्ली आसा. जिल्हा पंचायतीचे काम करता आसतना म्हाका सदांच सगळ्या पंचायतीचे पंच आसतले, सरपंच आसता, आमचो आमदार आसतलो, आमदारान सदांच म्हाका सहकार्य केल्लें आसा आनी ताका लागून आनी गांवचे सगळे लोक ग्रामस्थ म्हाका खंयचेच याद जायना की खंयचें काम करपाक घेतलें आनी कोणी तरी आडयलें अशें केन्नाच जालें ना.
ताका लागून ही इतली डेव्हलपमेंटाची कामां आमकां करप शक्य जाली. भाऊचो तर आमकां सदांच सपोर्ट आसा आणि ताका लागून ही सगळी कामां करप शक्य जाली. असंच सगळ्यांचं सहकार्य, सगळ्यांचे सपोर्ट सगळ्या अपेक्षा करता. गेली 2 टर्म म्हणजे फाटली 5 वर्सां आणि 5 वर्सां पूर्ण करता आसतना सगळ्यांनी म्हाजेर जो विश्वास दाखयलो त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान आभारी आसा. आनीकय खुबशीं कामां आसा, तांचें आतां इनॉग्रेशन जावपाचें आसा. दाबाळ स्मशानभूमी कंप्लीट जाल्ली आसा, ताचें लोकार्पण करपाचें आसा. दाबाळ शाळे कडेन स्टेज जाल्ली आसा. प्लस आमच्या काल्या एक व्हडल्या मांडाचें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आमच्या काल्या आनी एक क्लब आसा, ताचेंय बी रिनोव्हेशनाचें काम कंप्लीट जायत आयिल्लें आसा. आनी 2-3 कामां आसा ती पायपलायनीन आसा, तांचे ह्या दिसांनी टेंडर येवपाचें आसा. झेडपी बाय सुवर्ण तेंडुलकर त्याच्या माध्यमांतल्यान हें काम जाल्लें आसा. ह्या स्मशानभुमीचें लोकार्पणूच न्हू, स्मशानभूमी तो पळय हांगा लागीं तुजे कडेन बोर्ड आसा, जाल्यार मातसो कॅमेरा घोडो तितून 14 आमी स्टार्ट केल्ली ती. आमी काम करता आसतना कशें आसा की लोकांच्यो बारीक बारीक ज्यो पळय गरजो पळय आसा पळय न्ही, ताचेर लक्ष दवरला. पूण पर्टिक्युलरली हेजे बद्दल सांगता तुका, सुवर्णान आमच्या ह्या सावर्डे झेडपी मतदारसंघ म्हणून जो पळय आसा पळय न्ही, ते प्रचंड प्रमाणात काम केल्लें. बारीक बारीक प्रत्येक वाड्यार कितें जाल्यार कितें आसा. तशें तरी तुमकां आतांच सांगलें पळय की आमी काले गेल्ली. हांव खरें म्हळ्यार कशें आसा की लोकांक एड्रेस करपाक लागलो. खूब जाण आसले लोक आसा, पूण आतां परत आनी वेगळे एड्रेस करिना, ते तुजेच माध्यमांतल्यान सांगता हांव तांकां. लोकांक कशें आसा की डिफिकल्टी आसा, ते केन्ना केन्ना कितें आसा सांगना, ओपन करिना. एक दीस केन्ना कितें कार्यक्रम आसता तेजो पळय आसा न्ही, तेजो कितें आसा एक कोणी मनीस ते मागीर सांगता, सगळीं 10-12 कामां कितें उरल्या ती सांगता. ते म्हाजी एक ताका विनंती आसा सगळ्यांक, ही सगळीं कामां करून घेवपा जाय, तेंचो अधिकार तो कोणाचो लोकांचो. ते कशें पंच त्या हेच्या वार्डाचो, तेजोच त्या पंचायतीचो सरपंच, झेडपी, आमदार म्हण मागीर हांव सगळें जर म्हजे कडेन कितें जायना जाल्यार हे सरकारच्या माध्यमांतल्यान कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो मंत्री म्हण, नाजाल्यार मागीर कशें आसा की आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे कडेन ह्यो गजाली व्हरून आमी कशे पद्दतीन ते सुटावे जातले हेचे सदैव आमचे प्रयत्न आसता. आनी त्या खातीर ह्या कामाक लागून हे एकूच काम न्ही, म्हाका दिसता व्हडलीशी सावर्डे मतदारसंघाक असली जी पळय बारीक बारीक कामां पळय आसा पळय ती आव्हानां प्रॉपरली प्रपोजल जे पळय पंचायतीचे मार्फत जावं एनओसी मेळपाक कठीण जाल्ले आसा, अश्योच गोश्टी खंय मातसो डिले जाल्लो आसा. नाजाल्यार शक्यतो झेडपीच्या माध्यमांतल्यान सुवर्णा तेंडुलकरान आमच्या भरपूर कामां केल्लीं आसा. आनी प्रत्येक कामां कशें आसा की केले उपरांत ते कळटा. आनी तुमी जे पळय मिडिया आसा, ते मिडिया ते एक आमकां कितें आसा, एक मेन साधन आसा की खंयच्या कामाचेर लक्ष दिवपा जाय. हांवें उदाहरण म्हणून तुका परत सांगता, पयर आमचे उदय बाबाचे आमी कितें आसा की आमी धन्यवाद दिले ताका. वागोण थंय खंयचे कडेन फुलाचो कटरो तुवें व्हिडिओ पळयलो काय तो हांव नकळो सगळ्यांनी कोसळलेलो कळ्ळें न्ही. पूण तो कोसळ्ळेलो केन्ना म्हाका खबर आसा, खूब पयलीं तो मोठे मोठे लिडर जाल्ले थंय 2012-13 कोसळ्ळेलो तो. ते उदय एकपट जाले सुद्दां म्हाका जाल्यार कितें 1 वर्स जालें म्हणून. तेन्ना म्हाजे पत्र आसा म्हजे कडेन बरयल्ले, हांवें पेपरांनी वचून तुमकां खबर आसा, PWD दिल्लें पत्र आसा म्हजे कडेन, एक्नॉलेज केल्लें पत्र आसा 2013 कर म्हणटें. पूण ते कितें दुसऱ्या पक्षाचे व्हडले व्हडले मोठे मोठे सामके मेन लिडर आहा ते कांय जाप करना, ते उदयाक फुडें काडटा फुड्याक, ते करा ते घाल म्हणून सांगता. रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा म्हणूनच सगळीं कामां आमी कंटिन्यू कळ्ळें तुका. आतां कशें आसा, फाल्यां सकाळीं आतां तें काम समज आठवडे भितर तें जालें, तें काम आमी घेतल्या तितलें तेंप जालो. हांव प्रत्येक कडेन म्हजी बारीक नजर आसता. ताजी श्रेय इल्लें तुकाय मेळना की उदय थंय गेलो आनी व्हिडिओ काडलो, दुसऱ्या आठवड्याक तें काम कंप्लीट जालें, तुकाय मेळपाक जाय, कित्याक तुजें श्रेम आसा. काम कंटिन्युअसली आसता. तें कशें जाता की एकदां कावळा बसो आनी फांदी मोडो म्हण काय कल्पना तशें जावपाक जायना. त्या खातीर हांवें तुका मुद्दाम करून कित्याक लागून सांगलां, सांगपा कडल्यान कारण इतलेंच की लोकांनी ते पॉझिटिव्हली घेवपाक जाय. हांवें ते पॉझिटिव्हली घेतला कळ्ळें तुका. ते पॉझिटिव्हली कित्याक घेतला, हांव कंटिन्युअसली थंय जेन्ना पळय ते काम करतलें तेन्ना म्हाका खबर आसा. आनी ते इन बिटवीन केन्ना समज केन्ना ते मिडिया कडेन आमी वचपाक जाय, लोकांक कळपाक जाय हे पाट पडलेलें काम कशें आसा. उदयान हेजेर हाडलें, नदरेक हाडलें, आतां तें मागीर आमदाराच्या मार्फत सरकाराच्या मार्फत तें जालें. अशें पद्दतीन तें जावंक जाय कळ्ळें तुका. त्या खातीर तुकाय हांव कितें करता धन्यवाद दिता. आनी शक्यतो कशें आसा, ह्या मतदारसंघाक जे पळय तुमी जे पळय कोण पळय मिडिया पर्सन्स आसा ते सगळ्याक भोंवन असल्यो गजाली ज्यो पळय खंय खंय उरलेल्यो आसा आनी खंय करपाची गरज आसा ते जर नजरे जर हाडले जायत जाल्यार तें जातलें बेगीन जातलें. त्या खातीर सगळ्यांनी मेळून असलें काम आमी करुया अशी म्हजी तुमचे कडेन विनंती आसा.